सिराक 40:2 आवेसूर ह्यो सकयल्यो वस्तू करूंक तुका लॉज दिसूंक फावना. दुसरे कितें चिंतले आनी येवजितले तें चिंतून पातोक आदारी नाका. सर्वेस्पराचे उपदेश, कायदे आनी कोरार ओन बावाडत्यांक लेगीत फावो ती नीत दिता. तुज्या सांगाताक वेपार करतल्या वो सांगाता प्रवास करतल्यांच्या वांगडा खर्चाचे वांटे करप वो तुज्या इश्टांच्या सांगाताक तुज्या दायजाची वांटणी करप, मापान आनी वजनां सारकी वापरप आनी थोडो चड फायदो काडप, तुज्या धंद्यांत नफो मेळोवंक, तुज्या भुरग्यांक शिस्तीन हाडूंक आनी एका बेईमान गुलामाक ताचें रगत व्हांवोपर्यान चापकांनी मार दिवंक, तुजे घोरकान्नीचेर तुज्यान विस्वास दवरूंक जायना तर तुज्या शिक्क्याचो उपयोग कर आनी जर सोरभोंवती खूब लोक आसा तर तुज्यो वस्तू तूं चावयेंत दवर. तूं विकताय तें आंकड्यांनी आनी वजनान विक. तूं कितें खर्चिताय आनी विकतें घेताय तें एका कागदार बरोवन दवर. एका मुर्खाक वो पिशाक ताची चूक दाखोवन दिवंक फाटीं सरो नाका. ओ बालबुदासांनी तरणाट्यां वांगडा कारांडाय करपी म्हाताऱ्याक निटायेर हाडूंक फाटीं सरो नाकाय. अशें करशी तर आपूण खरोच शिकप आसलोलो म्हणून समाजांत दाखयतलो आनी सोमेस्तांची तुका शाबासकी फावो जातली. धूव आसलोल्या बापायच्यो दुखी खोंती. तिका खबर नासतना एक धूव आपल्या बापायक जागो दवरता. तिच्या हुस्क्यांनी ताका न्हीद पडना. तरणाटी आसत जाल्यार ती लग्न जायनासतना उरत म्हणून आनी लग्न जाल्यार ती घरकाराच्या घरांत मांदवना जायत म्हणून ताका हुस्के आसतात. ती आंकवार आसत जाल्यार तिका कोणूय फसयत आनी आपल्याच घरांत आसतना ती गोरबेस जावन भुरग्याक जल्म दीत म्हणून आपलो घरकार आसतना ती गांवार भोंवत म्हणून आनी लग्न जावनूय भुरग्यांक जल्मान हाडिना जायत म्हणून ताका हुस्के आसतात. ती आपल्याच वाद्याची जाली जाल्यार तुजे धुवेचेर चतूर नदर दवर, नाजाल्यार तुज्या दुस्माना मुखार ती तुका हांशाचें कारण करून उडयतली. गांवच्या लोकां मुखार तूं एक सदांकाल फकाणाचो विशय जातलो. लोकांच्या खोबरांचो एक आवडीचो विशय जावन तूं सोबे माजार लोजेक सांपडटलो. वस्तोऱ्यो. तो सुंदर दिसता म्हणून खंयच्याय दादल्याक पळयत रावनाका आनी वस्तोऱ्या वांगडा चाकाटां मारूंक बसोनाका. जे भाशेन कपड्यांतल्यान सानूस भायर सरता तशेंच एके वस्तोरेंतल्यान दुसरे वस्तोरेची नसाय भायर सरता. एके वस्तोरेच्या दयाळपणा परस एका दादल्याची नसाय अदीक बरी. कित्याक वस्तोऱ्यो लॉज आनी बेआबरू वाडयतात. देवाची मोहिमा. सैमान. त्या फुडें हांव सर्वेस्पराच्या कर्तुत्वाची याद करतां आनी हांवें कितें पळयलां तें सांगतां. सर्वेस्पराच्या उतरान ताची कर्तुत्वां घडोवन आयलीं आनी सगळी रचना ताचे खोशेक पाळो दिता. सुर्याची किरणां सगळ्या वस्तूंचेर देंवतात आनी त्यो सगळ्यो वस्तू
सर्वेस्पराचे मोहिमेन भरतात. आपल्या पदवेदार कर्तृत्वाचें वर्णन करूंक सर्वेस्परान आपल्या पवित्र दुतांक लेगीत पदवी दिवंक ना. सगळे सृश्टीन ताचे मोहिमेंत थीर रावंक. मनशाकुळा खातीर ती मजबूतायेन रचल्यांत. ताका मनशाच्या काळजाची आनी समदिराची खोलाय जाणवता आनी आमचे तरेकवार गूट समजता. कित्याक वर्त्या देवाक जाणा जावपाच्या सगळ्या वस्तूंची ताका खबर आसा आनी तो युगांच्यो खुणा समजता. जें कितें आयज मेरेन जालां आनी जें कितें सासणाक घडटलें ताची ताका खबर आसा आनी त्या वस्तूंचे गुपीत रस्ते तो कळयता. एक पासून विचार ताका चुकोवंक शकना आनी एकूय उतर ताका लिपून उरना. ताणें आपल्या जानवायेचीं कर्तुत्वां सोबीत निटयल्यांत आनी सासणाच्या सासणाक तातूंत कितेंच एकठांवूंक जायना. तांच्यांतलें कितेंच काडूंक जायना. ताका केन्नाच बुदीची गरज आसना. ताची सगळीं कर्तुत्वां कितलीं सुंदर आनी दोळ्यांक ती कितलीं चकमकीत. ती सगळीं सासणाच्या सासणांक जियेतात आनी कसलेय परिस्थितीन ती सगळीं आज्ञा पाळटली. सगळ्यो वस्तू ताणें जोडयेन रचल्यात आनी एकामेकाक पूर्ण करतात. ताणें कितेंच अपूर्ण करूंक ना. एक वस्त दुसरे वस्तूची भोवमानाची तोखणाय करता. ताचे मोहिमेक पळे रावूंक कोण पूण उबगवतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.